हॅलो गायकारांनो, हांव तुमचें सिया. गुड मॉर्निंग एवरीवन. सो सकाळचेच फुडें हांव चल्लें आयब्रोज काडपाक, कित्याक आयज कितें तरी स्पेशल आसा. तुमकां जर कळपाक जाय कितें आसा तें जाल्यार म्हजो आयचो फूल व्लॉग पळया. आयज हांव फूल फर्स्ट व्लॉग करतलें. ओके, सो काल हांव पार्लरान गेल्लें, बट सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका न्हू कोणाचे हातीन काडलेले आयब्रो जमना. म्हाजें एकट्याच फिक्स आसा. आनी हे पळय, हे सगळें तुमकां रान दिश्टीच पडटलें. बाट क्रॉस करून म्हाका वचचें पडटा. वाज येता. चल आतां आयब्रो काडटा, मागीर मेळटा तुमकां. आयब्रो काडून डायरेक्ट हांव आयलें, कित्याक म्हाका जालो टायम. आनी सांगपाचें म्हटल्यार पळय, हांव चलत वयता आतां, कित्याक म्हाका आयज बायक मेळोना. बॅड लक. हांव रेडी बी जालां आनी हे पळय हांव केंस धांपून वयता, कित्याक हांवें केंस स्ट्रेट केल्या. ओके, चल आतां हांव तुमकां डायरेक्ट कॉलेजीक वचोन मेळटा. ओके, आमी वयता ऑडिटोरियमाक दोगांय. आनी वच पळय सामकें चरचरीत. चल ऑडिटोरियमा मेळटा तुमकां हांव गायज. हे म्हाजे फ्रेंड संगीता. तोंड दाखय गो. आयज आयज आमचो फेअरवेल. म्हाजी फ्रेंड प्रिया. व्लॉग येतलो. पळय रे काजल. आमची एंट्री जातकीर आमकां दिली हावजी दिवन मागीर दिलें रिफ्रेशमेंट. आनी हें पळय आमकां दिलें गोल्ड पेन. मागीर आमी केलो फेअरवेलाचो केक कट. केक खूब टेस्टी आशिल्लो. केक कट करून जातकीर मागीर आशिल्लो बॉयजांचो गेम. आनी सुद्दां गेम आशिल्ले, बट हांवें रिकॉर्ड करूना. मागीर आमी नाचपाक डान्स करून जातकीर आमी गेली फोटोज काडपाक. खूब फोटोज काडले. हांवें हो फोटो घातलो, कित्याक दीस फोटो इज व्हेरी प्रेशियस फॉर मी. आमचे मदीं खूब मिसअंडरस्टँडींग जाली, बट स्टील वी आर टुगेदर. हे म्हजे फ्रेंड स्टेफी. आनी आमी दोगांय LKGच्यान ग्रॅज्युएशन म्हटल्यार वांगडा आसा. सगळे फोटो काडून जातकीर मागीर आमी भायर सरलीं. बिर्याणी खाता एकटे. आमी येयल्ली ग्रीनलँडार. ग्रीनलँड तो एकेशी ती कोण एकेशी. सॉरी, आमी येयल्ले खंय तरी येयलें. आपूण खबर ना खंय ती, पूण येयलें आपूण थंय पळय महिला मंडळार कितें तरी जाता. वचोन आमकां फोटो काडपा जाय. मागीर गेली आमी रिल्स करपाक. तुमकां जर हे रील पळोवपाक जाय जाल्यार हांवें ऑलरेडी इन्स्टार अपलोड केल्ले आसा. आमी पळय हांगा येयल्लीं आसा. हांगा कितें म्हणटा तें तुमी कमेंट करा आनी सांगा. हांगा येयल्लें बॅड लक. फाटल्यान पळय बायल आसा. सो आतां आमी घरा वचपाची. मागीर मेळटा. सो गायज, काल हांव व्लॉग एंड करपाक पावलें ना, कारण म्हाजो हें चार्जींग सोंपलो. आनी घरा पावता म्हटल्यार टायम जालो आनी हांवूय खूब टायर्ड जालें. सो ताकत नाशिल्ली व्लॉग एंड करपाचो. सो आतां हांव म्हाजो व्लॉग एंड करता कालचो. सो इफ कितें मिस्टेक जाली ऑर कितें इम्प्रूव करपा जाय जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगात. ओके, सो थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय.